Hello YouTube, how are you all? Good? हे जावन आसा 3 किलो बीफ. ओके, हेजे हांव बीफ कटलेटी कोरपा हा. आनी ह्यो जावन आसा म्हाजो स्पेशल ग्रीन मसाला विथ कोरिएंडर, ग्रीन चिलीज, मागीर जिंजर गार्लिक पेस्ट, सॉल्ट, शुगर एंड क्युमीन पावडर. ओके, हे आतां मॅरिनेशन करून दवरपा हा आनी मागीर फ्राय कोत्ता तेन्ना हांव तुका दाखोवपा हा. ओके, वॉच माय व्हिडिओ टिल स्टार्टिंग टिल एंड. हे जावन आसा हांवें बरें आतां बीफ धाडोयलां हॅमरान आनी आतां हांव तेका मॅरिनेट कोरपा हा मसाला. ओके, दिस इज माय ग्रीन मसाला. आतां हांव एड कोरपा हा तितून जस्ट 3 or 4 spoons and I will mix it well and I will see if I need something more or little bit less or more. ओके, मातशें आनीक मिक्स करून जाय जाल्यार तुमी मागीर एड केल्यार जाता, ना जाल्यार घालना तेच पुरो मागीर. ओके, तेका मागीर रवा येयल्या उपरांत मातशें बरें लागतलो मसाला. आनी एक घालपा हांव तितून. हें जावन आसा म्हाजें एक. आतां मिक्स इट कोत्ता बरें वेल. ह्यो जावन आसा म्हाज्यो फ्रायींग पॅनार आतां कटलेट. आनी 5-10 मिनटांनी हांव पोत्तुपा हा. आतां घातल्या थिंगा हा ह्यो रवा लावन दवरल्या हांवें आतां. आनी ह्यो फ्राय करून रेडी जाल्या. पयल्या आसतले तुमी बऱ्यो क्रिस्पी मसाला बा लागला ग्रीन मसाला. पळया, सी, ब्रेडान घालून सारक्यो बऱ्यो लागतल्यो खावपाक, गोंयचे भाशेन सारक्यो बेस्ट जाल्या. पळया, रवा बा बरो कोट जाला. क्विनी, यू विल ईट कटलेट? कटलेट. ओके, कटलेट ब्रेड ईट. ओके, हे जावन आसा ब्रेड हांवें हाडला शॉपार सावन. एक कटलेट घालून बरो ब्रेड कोरपा हांव मागीर तुमकां दाखयता. ओके, आनी फ्रायींग पॅनार हा म्हाज्यो कटलेशी. आयज बरी हातयली आमी कटलेश ब्रेड. उमेद येयल्या खावपाक कटलेशीची जायते दिसांनी. ओके, एक मागीर तुमकां ब्रेड करून दाखयता हांव कटलेश ब्रेड. ओके, ह्यो जावन आसा म्हाजो आतां कटलेश ब्रेड रेडी 2 बरो जाला. आतां तुमी ट्राय करून पळोवया असल्या ब्रेडान खावन कटलेश एकदम बरी लागता, टेस्टी. ओके, ह्यो आसा आनी म्हाज्यो थोड्यो कटलेशी फ्रायींग पॅनार. आनी ह्यो ऑलरेडी जालेल्यो हा. पयल्या आसतले तुमी पळयात, रेडी टू